प्रोग्राम करता, फक्त कमिशन खावप आनी प्रोग्राम करप ना. आनी हांगा असो एक फार्मर्स क्लब आसा जो तळमळीन कार्यक्रम करपा खातीर, झाडां खातीर, शेतां खातीर, जमनी खातीर कार्यक्रम करता आनी असल्यांक फाटीं ओडपाचें काम करता. हांगा मायकल लोबो येवपाचे आसले, म्हाका उमेद जावपाची मायकल लोबो आसतना उलोवपाची, कित्याक मायकल लोबो सरकारान आसा, मायकल लोबो आमदार आसा, मायकल लोबो थंय असेंब्लीन उलयता आनी उलोवंक जाय तेणी. पोरूय तो आसतना उलयल्लो, कोणूय उलोवपाचो. आमी जर बजेटाचेर एक नियाळ मारलो जाल्यार बजेटान हजारांनी कोटी इतर खात्यांनी आसा. जशें लायटीच्या खात्याक 4,000 कोटी लायटीचें जें खातें आसा तेका अंडरग्रावंड केबलिंग कितें करता, पूण लायट पिकी जायत आसता. लायट काय आमकां सारकी मेळना, पूण त्या खात्याक 4,000 कोटी. मागीर दुसरी खाती आसा, हेल्थ आसा तेका 3,000 कोटी. मागीर एड्युकेशन आसा तेका 2,500 कोटी. मागीर लॉ एंड ऑर्डर, खंय चोरी जावंक जायना, कोणाक मारपाक जायना, खून जावपाक जायना, हेका लागून हें करपाक 1,500 कोटी, 2,500 कोटी, 2 ते 2,500 कोटी तें काम करपाक. आनी आमची शेतां सांबाळपाक सांगात तुमी, शेतां सांबाळपाक कितके कोटी. बजेटान PWD 3,000 कोटी. रस्ते वचात ते फोंडकोला, रस्ते काय सारखे ना, पण थंय 3,000 कोटी PWD. हेल्थाक जवळ जवळ आनीक 3-3.5 कोटी. त्या डिपार्टमेंटाक खूब कोटी. आनी आमच्या शेताचो, आमचे भुंयचे रक्षण, शेत कशें वाडचें, शेतकऱ्यांक कशी मदत करपी, त्या खात्याक फक्त 300 कोटी. 300 थंयसर 3,000 4,000 आनी शेतांक आमच्या एग्रीकल्चराक फक्त 300 कोटी. आता ह्या 300 कोट्यान आमचे गोंयचे सळांचे जे शेतकार आसा ते कितें करतले. जर खऱ्या अर्थान गोंयान शेताच्या दृश्टीन क्रांती जावपाक जाय, रेव्होल्युशन जावपाक जाय, बदल जावपाक जाय, पुराय गोंयान जी शेतां पडीक आसा, जावं त्यो मळयो जावं, गाळवां जावं ते खाजन जावं, कसलेंय शेत जावं, तें शेत जर परतून एकदां आमी जर रोयतले, ह्या गोंयांतले शेतकार जर परत जागे जातले, जाल्यार ह्या बजेटान सरकारान जे 300 आसा ते 300 वाडोवन PWDचो जितलो बजेट आसा थंय पावोवपाची गरज आसा. आनी तेन्नाच गोंयान बदल जातलो, तेन्नाच गोंयचें शेत हे परतून एकदां लागवडीक लागतले. पूण आयज जालां अशें की शेतां पुरयतात, दोंगर कापतात, कन्वर्शन चालू आसा, हे सगळें चलता. आनी हे करता आसतना आमची शेतां थंय काबार जायत आसा, तेंची जतनाय चिंतप कोण करिना. एक काळ आसलो की इरिगेशन, एग्रीकल्चर ह्या डिपार्टमेंटाचे अधिकारी थोडे आळशी आसले, पण आयज आमी पळयता की आयज एग्रीकल्चर, इरिगेशन ह्या डिपार्टमेंटाचे जे अधिकारी आसा, जे स्टाफ आसा, जे पोट तिडकीन काम करता. जायते अधिकारी आमी पळयल्या जे पोट तिडकीन काम करता, शेतकऱ्यांक मोटिवेट करपाचें काम करता, पण तांकां जितलो पयसो जाय तो पयसो तेंचे कडेन पावना. कित्याक बजेट फक्त 300 कोटींचे, ते वाडोवपाची गरज आसा. मायकल लोबो हांगा ना, येयल्या उपरांत परत एकदां म्हाका जर 2 मिनटां उलोवंक दीत जाल्यार हांव उलयतां आनी मायकल लोबोक सांगता की एसेंब्लीन जेन्ना चान्स पडटा, जावं एसेंब्लीच्या भायर मुखेलमंत्र्या कडेन वचोन, जेचे कडेन स्वता आयज एग्रीकल्चर आसा, जे रवी नायका कडेन आसले, रवी नायक आयज भायर पडला, सो ते खात्याचो जबाबदारी मुखेलमंत्र्या कडेन आसा. सो हे जर रितीन बरे रितीन जालें जाल्यार हांगा 55,000चे कोटेशन जेन्ना दिता तें फाटीं पडचें ना. जे शेतकार आयज भियांत